सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गीत गावया. A14, पेज नंबर 7. Emocia ugrasa kora I Jezuci atnia madu Bavartiano furei sora Mi spirito monitor corum Iadnic sei vopitor sortau Eucardivia caion corum Misa pete cacir saya Lan morpat caciduk dorum सगळ्यांक भाग्यवंतांतुनीच्या नांवान आयचो दीस बरो वचूं म्हूण मागता. ह्याच्या मिसांत आमी मागतले हांव सॅबी आनी सिल्विया रोद्रिगीज हाचे खातीर मागतना मागतले हांव सिएना आनी सावियो डिसोजा कालच्या दिसा तांचो काजराचो दीस जाला तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच ग्रासियान आनी आदिना डिकोस्ता तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. आपलो बर्थडे करता नायजेल नोआ फेर्नांदीश वेनुशा फेर्नांदीश जे खातीर मागुया. तशेंच क्लिफ्टन फेर्नांदीश हे खातीर मागुया. आनी कालच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस पाडला मेनिनो डिसोजा ताचे खातीर ताकाय बरी भलायकी मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांचे खातीर मागुया. एक गोबायल 3 वर्सां जालीं कातराक भुरग्याच्या देणे खातीर मागूंक लायता. कुंकोडेची एक वस्तुरी जायत्यो आडकोडी तांच्या जिवितांत आसात पयस जावंक मागूंक लायता. कोलवाचो एकलो तरणाटो कुवेटाक वचपाचो आसा ताची कोवीड टेस्ट आसा ती बरी जावंक आनी वियास करूंक मेळूंक मागूंक लायता. आनी एक वस्तुरी बनावलेची तांची कोणे तरी भांगार घेतलां ती परत दिवंक मन तांचे उजवाडावंक मागूंक लायता. तशीच आनीक एकली वस्तुरी तांच्याय घरांत बारका चोरी जाल्ली आसा भांगाराची मागूंक लायता. आनीक एकली कांदोळीची वस्तुरी ICUन आसा स्ट्रोक आयिल्लो आसा. तशेंच चिंचोणचो एकलो एक कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा आनी तसोच आपल्या भावा खातीर मागूंक लायता. वायट विसांग सांपडला. तशेंच आनी एकल्याचें पेंट्रियस ऑपरेशन आसा बरे भशेन जावंक आनी गूण मेळूंक मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तुरी आपले भयणी खातीर बायल्या देसान तिचो पाड जावपाचो आसा बरो जावंक आनी भुरगें बरे भशेन जल्माक घालूंक मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकल्याक युरीन इन्फेक्शन जाल्लें आसा उर्लीची मागूंक लायता भलायकी. तशेंच मनाक आनी घराब्याक शांती. आनीक एकल्याक बोन इन्फेक्शन जावन GMCन आसा जायते दीस जाले मडगांवचो ते खातीर मागुया. आनी हेरांनी आपले खातीर मागूंक लायला तांचे खातीर खेरीत भाशेन मिसाचे भेटेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. बोगाळ बाबळीनो आमी आदवेंताच्या काळांत आसा 3रो सुमान आमी भितर सरल्या. 10 दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माचे पुर्बेक दबाच्यान परब आमी करतल्या. जेजू आपल्या बापाची आज्ञा पाळून स्वर्गार्थान आमचे मदें आयलो. आपली खोशी करूंक न्हय बापाची खोशी करूंक. जेजू म्हणटा हांव स्वर्गार्थान देंवन आयला. हॅव कम डावन फ्रॉम हेवन नॉट टू डू माय ओन वील बट द वन हू हॅज सेंट टू डू द वील द वन हू हॅज सेंट मी. ताणें म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक बापाची. आनी हेचें सुरवातीचें गीत आमी गायलां. हें मोशा उगडासा करात ही जेजूची आज्ञा पाळून. जेजूय आज्ञा पाळपी जालो ओबिडियंट टू हीज फादर टू गॉड. आमी तेंच करूंक आमकां ताणें देख दिल्या आनी हीच जेजूची आज्ञा पाळून ही मिसाची भेट आमी भेटयता. आमकांय ताचे भाशेन आज्ञाधारक आज्ञा पाळपी ओबिडियंट जावूंक दुनिया देवाक आनी आमच्या वडिलांक ह्या मिसांतल्यान ताचेच लागच्यान काल्तिकाय दी म्हूण मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगळ्यांक आमकां फायद्याची जावं. आमच्या पातकांचो उगडास करून खंय आमी आमच्या जिवितान आमच्या वाद्याचे जाल्या आमचेंच आमी खरें करूंक सोदलां आनी आमच्या जिवितान
आज्ञा पाळपी आमी जावंक ना, आज्ञा मोडपी आमी जाल्याव, खोट्यो देखी आमच्या जिवितांतल्यान आमी जाल्याव दिल्या. या आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बेसत बागेवून सुदां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं तुवें आमकां नवी रचना केल्याय. काकुतीन तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आतां आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं सर्व आमच्या आदल्या खोटेपणांतलीं आमकां नितळ कर म्हूण आमी मागता. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोफनियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कल्पतल्या, बोश्टवतल्या, जुलूम दितल्या शाराक कोनिश्टा येता. ते केदनाच आपोवण्यांक कान दिनासलीं. चूक दाखयल्यार मानून घेनासलीं. सर्वेस्पराचेर तांणी केदनाच विस्वास दिवंक ना. आपल्या देवा सोडशी ते केदनाच लागीं सोरूंक ना. होय, सोगल्यांनी सर्वेस्पराच्या नांवांक उलो मारच्याक आनी एकाच जुवां काल ताची सेवा करच्याक हांव पोरसांक नितोल ओंठ दितलो. इथोपियाच्या नदीच्या कांठा फुडें पुर्यान म्हजी पुसारी म्हाका देणी हाडटली. तो दीस पावतोच म्हजेर आड केला वायट कोन्यांची लॉस तांकां भोगची ना. कित्याक तुजे मदल्या गोरविश्टांक हांव काडून उडयतलो आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गोरवान चलची नाय. तुजे मदें हांव दवरतलो एक ल्हानवीक आनी कालती पोरसां आनी इस्रायेलान उरल्यान ती सर्वेस्पराची नांवाचेर विस्वास दवरतली. ती कांय वायट करची नात, फोटी मारची नात, ताच्या तोंडार लोबाडी जीब मेळची ना. कोणाचीच बिरांत नासतना ती चोरवाक वेतली आनी विसव घेतली. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोबर. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. एकदां म्हणुया. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सोगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी सतोसान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडची ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट वळटा. पृथ्वीवेलो ताचो उगडास नाच करता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो
आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जाचें कालीस दुखवलां कोंतवलां, जाचे सवे सर्वेस्पोर आसात, जाचें मन कलवळटा वळवळटा, ताचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. आपल्या सेवका आत्म्यांक सर्वेस्पोर तारण दिता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कदींच कास लावचो ना. जाबाब दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गार उद्गार गावया B10. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Ujata somia, tuci sakraj kota, tuci sasna utra, kalca bakula leta. Ujata somia, tuci sakraj kota, tuci sasna utra, kalca bakula leta. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हळें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग जाण पूत आसले. ताणें पयल्या वर्शी येवन म्हळें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मळ्यांत आयज काम कर, वावर कर. पुतान म्हळें, ना वचना. उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या वर्शी वचून तशेंच सांगलें, पूण ताणें म्हळें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खुशी केली? तांणी म्हळें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दंड वसूलदार आनी नायकिणी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुआंव बातीस नितीची वाट शिकोवंक तुमचेशी आयलो आनी तुमी ताका स्वत मानूंक ना. पूण दंड वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका स्वत मानलो. तें पळोवन तरी ताका स्वत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. बोगाळ पावपणिनो एका गांवांत हांव तात्पुरकोसो आसलो आनी थंयचो एकलो तरणाटो सुमार 25-26 वर्सांचो खाटीर आसलो, बॅड रिडन. ताका उठपाक बसपाक जायनासलें. ताका उठोवचो पडटालो, बसोवचो पडटालो आनी बसल्यारूय ताका एक फाटल्यान सापोर्ट दिवचो पडटालो, नाल्यार तो पडटा. ताचे पांय लागनासले, एक हातूय चलनासलो आनी तकलेनूय तो सारको आजनासलो. तो कितें उलयता तें सजमो नासलीं, ताचीं उतरां स्पश्टपणी ती कळना तो कितें उलयता. तो मोदें मोदें पिशा भाशेनूय करतालो. घरच्यांक मातशें ताचें कितें उलयता तें सजमतालीं, ताची ती उतरां सारकीं गडबडटालीं, तोतरीं जाल्लीं.
मागीर ताची चवकशी करतोच, खबर विचारतोस, हें कितें ताचें. ताची आवय सांगूंक लागली, फादर ताणें आपल्या हातांनी हो भेस घेतला, आपल्याच तोंडान तो हे कनिश्टायेक सांपडला. आमी ताका सांगलेलें त्या काळार, तेन्ना तो 15-16 वर्सांचो, तूं मार्गार रस्त्यार गाडी चलय नाका. भायल्या देशांत कितें आसली सायकल कितें ती, तूं सायकल घेवन भोंव नाका ह्या गांवांत. तो म्हणटा आमच्या सांगण्यांक ताणें कान दिलो ना, मान दिलो ना, आमचें सांगणें उतर पाळ्ळें ना. ही जस्ट डिजोबेड अस. गाडी घेतली कळो नासतना, नदरे आड बायक सायकल कोणाची तरी, आनी तो मार्गार गेलो आनी मोठो एक्सिडेंट ताका जालो. गाडी ताचेर मारली आनी ताची सारकी पोटली जाली. तकलेकूय मार लागलो, सगळो मल्टिपल फ्रॅक्चर, ताची सारकी चोंबडी कशी जाल्ली म्हणटा. जाय तो खोर्स ताणी ताचे फाटल्यान केलो, जुडूक जाय त्या वयसांक दाखयलो, पूण गूण पडलो ना, बरो जावंकूच पावलो ना. जाय तो तें तसोच आसलो. ताणें आमचें उतर पाळ्ळें ना. आयज जायत्यो असल्यो घडण्यो हांव जाणां, असल्यो घडलेल्यो आसात. आवय बापायचें आयकोन नासतना वो जबरदस्तीन हट्टीपणां करून भुरग्यांनी थोड्यो गाडयोय मागलेल्यो आसात. पिराय जावंक ना, लायसन्स ना, एकलोच भुरगो कसोच आयकोना, गाडी दिली एकल्यान, एकलोच भुरगो हट्टीपणां करूंक लागलो, पिरायूय जावंक ना, दिली मोटरसायकल, भायर घेवन गेलो, पत्तो आनी तो आयलो ना, काबार एक्सिडेंट जावन. असल्यो घडण्यो जायत्यो जाल्यात आनी जातात, तुमकांय खबर आसतली. आनी आयज रस्त्यांचेर जे एक्सिडेंट जातात ते जाणारे सांगतात 95% 95% मनशांचे बेपरवायेक लागून, त्या रस्त्या वयल्या मार्गां वयल्या कायद्यांक पाळो ना दिल्ल्या खातीर. डिजोबेईंग द रुल्स ऑफ द रोड बाय ओवरटेकिंग, ओवर स्पीडिंग, ड्रिंकिंग एंड ड्रायव्हिंग, ओवरटेकिंग रॉंगली, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. पाळो ना दिवप रस्त्या वयल्या जे कायदे नेम आसात पळय तांकां. डिजोबेईंग देम. आनी आयज सरभोंवती नदर भोंवडायली जाल्यार कितें दिश्टी पडटा? डिजोबिडियन्स इज दी ऑर्डर ऑफ द डे. कितें कायदे आसात, नियम आसात, तांकां पाळो ना दिवप, उरफाटें करप, ताचेर आड वचप, हें आयज धोरण जालां सगळ्याक. रस्त्यारूच न्हय, एवरीवेर. Disobedience is the order of the day in many or almost all areas of our life. आनी ताचो मागीर परिणाम कन्फ्युजन एवरीवेर. कन्फ्यूज जावं, मांडावळ ना. आनी आमचें जिवीत वो संवसारूच एक बाजार कसो, मार्केट प्लेस. आवर लायफ ऑर बिकम्स अ मार्केट प्लेस. बाजारान आमी जाणाव, कोणूय येता, खंयसरूय बसता, कितेंय विकता, कोणूय कितेंय घेता, कोण कितें उलयता, नेम ना. जेन्ना ही डिसिप्लीन गेली, हे नियमांक सारको सांगण्यांक वडिलांच्या हो कितें आसा नेम तांकां पाळो ना दिल्ल्याचो परिणाम हो आमकां बायबलांत लेगून मेवता. सुरवात एकूच, सगळें कन्फ्यूज जावं आसलें संवसारांत. द वर्ल्ड वॉज इन केओस. सुरवातेचीं उतरां बायबलांतलीं सांगता, बूक ऑफ जेनेसीस, पयलीं उतरां. काळोख आसलो संवसार, काळखान बुडलोलो. देवान सुर्या रचलो, उजवाड. पयलीं जे देवाची रचना, सुर्या उजवाड केलो आनी सुर्याक उजवाड म्हूण नांव दिलें, दीस म्हूण नांव दिलो, आनी काळोखाक रात. बायबलांतूच आसा. मागीर एक एक वस मांडावळीर घातली. मांडावळ नासून केवस आसलें, थंयसर ऑर्डर हाडली देवान आनी सगळें मांडावळीर घालून मनशाक रचलो. आनी थंयसरूय मनशाक एक नेम घालून दिलो, हें करचें न्हय. हांव सांगता तें पाळ्ळ्यार आशिर्वाद
आनी हांव सांगता तें पाळिना जाल्यार शिराप. तूंच भायर आयलोलो जातो. आनी कितें केलें पयल्या मनशान तें आमी जाणा. देवान सांगलां करूं नाकाय तें केलें, फळ खाल्लें. परिणाम कितें जालो? वैकुंठांतलो मनीस भायर पडलो, भायर घातलो. देवान बगलेक घेतलो ना, दवरलो ना, भायर. सुखांतलो दुकान पडलो. आतां कश्ट कर आनी पोटभर मांडावळ मनशान हालोयली. पूण देवान मनशाक तसोच सोडूंक ना, अशेंच करपाक तसोच सोडूंक ना. God does not allow disobedience to continue. ह्याच खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत लेगून आमी तेंच आयकलां. देवाक नाका तशेंच जिवीत येल्लें. आयज आमकां दिसता म्हाका कोणें कांय सांगपाची गरज ना, हांव शिकलां, म्हाका डिग्री आसा, हांव तंत्रज्ञान बरें जाणा, टॅक्नॉलॉजी हांव बरें शिकलां, म्हाका कोणें वाट दाखोवपाची गरज ना, मार्गदर्शन दिवपाची गरज ना, सगळे वस्तू म्हज्या हातान आसात. गुगल मॅप आसा, आय कॅन गो एनीवेर, आय कॅन फायंड आवट माय ओन वे. म्हाका कोणें सांगपाचें? गुगल मॅप आसा, GPS आसा. आनी आयज मनीस अदी करून तरणाटे तांकां हे कायदे बिदे लागना, ओबिडियन्स म्हणटा तें ना. हो गुगल मॅप, हे GPS आमकां खंयच्याय एका गांवांची वाट दाखयता, जिविताची वाट दाखयना. दाखोवंक जावंच येना. जिविताची वाट फकत हें देवाचें उतर. GPS न्हय, गुगल मॅप न्हय. तें शारान खंय वचोंक जाय, गांवान खंय वचोंक जाय तें वाट दाखयता. आनी ती जायते फावट आड मारूंक दाखयता. फाटल्या दिसांनी लॉकडावन आसलें, स्ट्रीक्ट, खंय वचोंक जायनासलें, बॉर्डरी बंद आसल्यो, लोक आड मार्गान, चोर मार्गान भितर सरताले. थंय जर बॉर्डरी कोणा भितर येताले. कोण दाखयता? गुगल मॅपाचेर तें आड वाट दाखयल्या. खंय तरी बायक घेवन भितर या, रानांतल्यान खंयच्यान लोक गोंयान पावले आनी पिडा आनीक वाडयली. ही गुगल मॅप आनी ताचेर चड पात येता त्यो जायते फावट असल्यो वाटो आमकां इजी वे, खोट्यो वाटो, सारक्यो वाटो न्हय. जिविताक पावोवपाच्यो त्यो आनी खंय पावोवपाच्यो. जिविताक पावोवपाच्यो वाटो, जे नेम कायदे कितें आसात, देव कितें सांगता, वडील कितें सांगता, थंयसर मेळटली. आमकां बायबल सांगता ओबिडियन्स इज द फर्स्ट कंडिशन फॉर एटेनिंग सॉल्वेशन. दुसरें न्हय. Obedience is the first condition for attaining salvation. ही नोवेनां केली, वयल्या वयर आमी केली. हांगा थंयसर नोवेनांक फेस्तांक आमी गेल्या. मी समजोचें न्हय. वी वील secure our salvation, we will attain our salvation. ना. फर्स्ट कंडिशन obedience. कोणें केलें? देवाच्या पुतान. आमकां बायबल सांगता ही became humble and obedient even unto death. He became humble and obedient to God even unto death. पर्यंत तो खालतो जालो. कोणाक? देवाक, देवाच्या आज्ञान. जुआंवच्या शुभ वर्तमानान 6व्या आवेसोरान 38वे ओळीन आमकां मेळटा, हांव आयलां स्वर्गार्थान म्हजी खोशी करूंक न्हय, बापाची खोशी करूंक. म्हजें जेवण जावन आसा, बापाची खोशी करप. बाकी जुआंवच्या शुभ वर्तमान जेजो म्हणटा 4थो आवेसोर 34वी ओळ 34 वर्स. म्हजी न्हय, बापाची. ताणें म्हाका धाडला. आय हॅव कम डावन फ्रॉम हेवन नॉट टू डू माय ओन वील. म्हजी खोशी करूं, बापाची. दे बापाक घालतो रावलो. आमकां सामुएलाच्या पुस्तकान मेळटा पयलें पुस्तक 15वो आवेसोर, बूक ऑफ सॅम्युएल. फर्स्ट बूक ऑफ सॅम्युएल chapter 15:22. Obedience is better than sacrifice. Submissiveness is better than the fat of rams. काय बरी उतरां. Obedience is better than sacrifice. तूं sacrifice करता, जायतें भेटयता, मिसां भेटयता, नोवेनां करता, ताजेऊन आज्ञा पाळप, आज्ञा पाळोवप जावप हें ताजेऊन वरतें. सबमिसिवनेस, खालतो जावप, हे
मेंढरे भेटयता ताचे परस खालती काय उदीक बरी कोण सांगता बाकी सामुएलाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. दोनी देव सांगता. आमचो बागेवंत आंतून ताच्या वडिलान ताका मना केल्लो, बोन केल्लो, तूं मिलाग्री करपाचें बोन जा म्हटलो. मिलाग्री करूंक जायना तुज्यान. ताका आडवाल्लो मिलाग्री करपाक. तो फामाद जायत गेल्लो. आनी एका दिसा बागेवंत आंतून खंय तरी वयतालो. वयर इमारती थावन एकलो कोण तरी पडटालो. ताचो बॅलन्स चुकलो. वयर थावन पडटाना बागेवंत आंतोनीची नदर ताचेर पडली वयर. आनी बागेवंत आंतोनीन असो हात दवरलो ताका आनी वयरूच वाऱ्यार धरलो. पडोंक दिलो ना. आनी त्या वेळार ताका उगडास आयलो. वडिलांन सांगलां मिलाग्री करूं नाकाय. वडिलांक खालतो रावंक जाय. वडिलान म्हाका बॅन केला ह्यो मिलाग्री करपाचो. आतां वचोन पयलो वडिलाक विचारतलो आतां कितें करचें. ह्या मनशाक सकला उडोवन तो मारचो. हांवें ताका वयरूच दवरला वाऱ्यार. गेलो वडिलाचो कायदो पाळून आज्ञा पाळून वडिलाशीन गेलो आनी वडिलाक सांगलें अशें अशें जालां. हो मनीस वयर वाऱ्यारूच आसा पडला तो. हांवें ताका आडावून दवरला. कितें करचें. तुमी सांगलां मिलाग्री करूं नाकाय. तुज्या कायद्याक पाळो दिता हांव. आनी वडिलान सांगलें ताका ताच्या सुपिरियरान ताका बरे भाशेन देंवय कर तुजी मिलाग्र. हो येदो व्हडलो बागेवंत व्हडली देख आमकां. हंबल एंड ओबिडियंट. ताका उडय म्हणून सांगूंक ना वडिलां. आतां कितें करपाचें. मनशाक मारून उडोवपाचो. आपली देवान दिल्ली पदवी ह्या बागेवंतान वापरल्या. बरे भाशेन ताका सोकला देंवयलो. हें बागेवंत आंतोनीची देख आमकां. फाटींच आमचो व्हडलो खेळगडी मारादोना सोंपलो 60 वर्सांचे पिरायेर. संवसारांतलो महान खेळगडो फुटबॉल. सगळ्या संवसारान ताची तोखणाय केली. तो आमच्या भारतांत 2 वर्सां फाटीं आयिल्लो इंडियेक. ताच्या गांवांत ताका देव म्हणपा जाताले. एल दिवोस म्हळ्यार द गॉड, आयडॉल. तो देव म्हणून ताका एल दिवोस ताका सगळे पाचारताले आर्जेंटिनाक. तो कलकत्त्याक आयलो तेन्ना ताणें जायतो लोक एकठांय जाल्लो ताचे बरें मागती ताका पळोवपाक ताचें आयकोपाक. तेन्ना ताणें बरें सांगलें. तो म्हणूंक लागलो हांव फुटबॉलाचो देव बेव कोण न्हू. हांव जावन आसा एक बेश्टो फुटबॉल प्लेयर. आय एम जस्ट अ फुटबॉल प्लेयर. आय एम नॉट अ गॉड ऑफ फुटबॉल. काय बरें सांगलें ताणें. ताका सगळे देव म्हणटात आनी व्हडलो कोण म्हणटा. पूण आपूण बाबा सादो मनीस. हांव एक बेश्टो फुटबॉलर. आय एम जस्ट अ फुटबॉल प्लेयर. आय एम नॉट गॉड. छाती फुलोवंक ना बोडाय घालूंक. गौरव ताका मेळोंक. गौरव आमकां खंय पावयना. Pride does not lead us to anywhere. As long as you are proud, you cannot know God. देवाक आमी वळखोंक पावना. हाचें पयलें वाचप आमकां बरी शिकवण आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळ्ळ्या. कोलपोतेल्या, भोश्टवलेल्या, जुलूम दितेल्या शाराक कोनिश्टा येता. कोलपो म्हळ्यार रिबेलियस. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ते भाशेन. पयलो पूत म्हणटा हांव वचना. मागीर मन बदलता आनी वयता. दुसरो म्हणटा वयता सायबा पूण वचना. कोणें बापाची खुशी केली. व्हडल्या पुतान ना म्हटलेलें. रिबेलियस जाल्लो. पूण आतां तो गेलो. बापान सांगलेलो वावर केलो. ओबिडियंट जालो. धाकटो पूत बेश्टो तोंडान हांव वयता सायबा म्हटलें आनी वचोंक ना. काम केलें ना. बेश्टें प्रॉमीस दिलें. आनी असल्या मनशांक कोलपोतेल्या, भोश्टवलेल्यांक, जुलूम दितेल्या शाराक कोनिश्टा येता. देवाचीं उतरां ते केन्नाच आपोवण्यांक कान दिनासले. चूक दाखयल्यार मानून घेनासले. सर्वेश्वराचेर ताणें केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना. आपल्या देवा सुरशीं तें केन्नाच लागीं सरूंक. देवाचें उतर तांकां बरेंपण मेवचें ना. म्हज्या पवित्र दोंगरार कोण फटी मारची ना. तांच्या तोंडान लबाडी जीब आसची ना. सर्वेश्वराच्या नांवाचेर ती विस्वास दवरतली. कोण गोरवान चलची ना. पवित्र दोंगरार तूं गोरवान. देवाच्या पवित्र सभेन आमी गोरवान चलता. आनी गोरवान चलता जाल्यार आमी देवाची आज्ञा कोणाचीच आज्ञा पाळी नासतना आमी चलतले. आमकां जाय
देवाची राड गेल्यार आमकां परत येवंक देव सांगता उलो करता याद आनी बरें करतलें हांव सांडचो ना तांकां हांव मानून घेतलो देवाचीच उतरां आमकां जेनेसीस बूक ऑफ जेनेसीस 19 लॉताची खबर आमी आयकल्या लॉत हो सदोम गांवांतलो भायर सोदता देव ताका सांगता तुज्या बायल भुरग्यांक घे आनी भायर सरोन वच ह्या गांवचेर हांव कनिश्टाय हाडूंक सोदता हो गांवचो भस्म करूंक सोदता ह्या लोकांची सुबेर बायो पातकां चड जाल्यान आनी लॉत भायर सोदता आनी बोडवो कितें सांगता देन वन ऑफ द एंजल सेड रन फॉर युअर लायफ्स डू नॉट लूक बॅक अँड डू नॉट स्टॉप in the valley run to the hills so that you won't be killed फाटी वळोन पळय नाका चलत राव ही देवाची आज्ञा आसली पूण कितें जालें बट लॉट्स वायफ लुक्ड बॅक अँड वॉज टर्न्ड इनटू अ पिलर ऑफ सॉल्ट बोडव्या वरवीं देवान सांगलें फाटी पळय नाका पूण तिणें पळयलें कितें जालें मिठाचो खांबो जालो म्हूण आमकां बायबल देवाची आज्ञा पाळी नासलेल्यांक 28 बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी आमकां तेंच सांगता म्हजे उपदेश पाळटल्यांक आशिर्वाद आनी ब्लेसिंग्स ऑफ ओबिडियन्स द लॉर्ड वील ब्लेस यू विथ मॅनी The Lord will bless your corn crops and the food you prepare them. The Lord will bless everything you do. कितें केल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळल्यार and the consequences of disobedience कितें तें if you do evil and reject the Lord he will bring on you disaster, confusion and trouble in everywhere you do. आनी जायतें आसा 28 ताचेरूच सांगलां आज्ञा पाळल्यार आशिर्वाद आज्ञा बेपरवा केल्यार शिराप एलीचे 2 जाण पूत आसले होफनी आनी फिनेयास तांकां बायबल सांगता ते वर स्कॉन्ड्रल्स बापूय जायतें सांगतालो बरो मनीस एली याज्ञीक दो अरे तुमची चाल बदलात तुमचें बरें आयकोंक येना खोटेपण तुमी करतात खोटे जाल्यात आयकलें ना बापायचें कितें जालें तरणाटेच पिरायेर दोगूय गेले आमी कितलेय चुकल्यार देव आमकां घेवपाक तयार आसा नीट मार्गार हांव चलयतलो आमकां जाय देवाक जाय आमी खालते जाय पाडवोक जाल्ले देवाक नाका अशें सुटलेले आनी ह्या खातीर आमची चुकूय वळखूंक आमी तयार आसूं आमचो पंडीत नेहरू पयलो प्रेजिडेंट प्रायम मिनिस्टर तो खंय एक फावट खंय तरी वयतालो ताचे गाडयेक एकलो तरणाटो एक भुरगो आपटलो पडलो एक्सिडेंट जालो पंडीत नेरून ताका पयलो डॉक्टरागेर व्हेलो हॉस्पिटलान घातलो एडमीट केलो आनी परत येवन पुलीस स्टेशनार आपली केस फायल केली म्हजे लागीं हो एक्सिडेंट जाला कितें ह्या एक्सिडेंटाक कितें गुन्यांव आसा तो भोगपाक हांव तयार आसा कोण सांगता PM प्रायम मिनिस्टर पयलो प्रायम मिनिस्टर इंडियेचो पंडीत नेहरू पयलो ताका एडमीट केलो ताका बरे भाशेन आपले गाडयेन घालून व्हेलो एडमीट केलो आनी पुलीस स्टेशनार येवन आपलीच केस आपणें फायल केली आनी कितें गुन्यांव आसा हे केसीक तो भोगपाक हांव तयार आसा येते व्हडले मनीस कायदे पाळपी कायदे सांबाळपी कायद्या नेमांक पाळो दिवपी आनी दुसऱ्यांकूय देख दिवपी आनी हे नियम कितें कायदे आसात ते आमी बरे भाशेन पाळूंक आमकां देवाचेंच उतर आदार दिता एरिस्टॉटल व्हडलो मनीस जाणार मनीस आमकां अशें म्हणटा खोटी मनशां आज्ञा पाळटात भिरांतेन आनी बरीं मनशां आज्ञा पाळटात मोगान आमी देवाच्यो आज्ञा दिल्ल्यो बरे भाशेन सांबाळूंक आमच्या भुरग्यांकूय तेच दिशेन वाडोवंक आनी आमी एक बरें मार्गदर्शन दितलें जिवीत देवाच्या उतरांतल्यान आमी घेवन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक मार्गदर्शन जावंक आनी एका दिसा आमी तारण जोडूंक पावूंक ह्या शेगुणा वरवीं इट इज अ वर्च्यू ओबिडियन्स इज अ वर्च्यू वर्च्यू म्हळ्यार बरो एक गूण फर्स्ट कंडिशन टू एटेन साल्वेशन हेंच आमच्या जिवितान करूंक भाग्यवंत आंतोनीची आमी देख घेवन सायबीण मांयची आमी देख घेवन भाग्यवंत जुजेची आमी देख घेवन ताच्या पुताची जेजूची आमी आमच्या दोळ्या मुखार नमुनो कसो दवरून एक बरें आज्ञा पाळूंक जिवीत जेवन
देवाच्या राजान आमी सासणाक सुखी आसूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. पेटणीच्या वेळार गीत गावया. C24 पेज नंबर 38. Matici banggar kurung Syuktai tuwe kasutlang Mati dulam ciciling Banggar kur povitratnya Noyal Bapa Mukti Pona Kirkorolkya Civitace Tuka vontan Amci vortan Tuka vontau Amci vortan म्हज्या बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तो स्नेह जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या अनाके पवित्र बेच्या आदवाक सर्विसपोर मानून घेवंक. दयाळ बापा खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातायो भारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटली. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, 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 nol paranzo, sorvis portum. Sorgani samsar, pola tuja, fui povan, un sorgituka, soizu. Sorves poraci navi yetatakaso un sorgituka soizu. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुचोक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें बेसत आनीक सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावार्थाचो गोड परगट होया. सौम्या जेसू आमी लोकाता आनी कौसिले पियता तितले पावटी तू होय बाबाने सो आमी तुझे मोर परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तार उलय तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची इमेसाची भेट पडेतेल्यांची जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान आपणा खातीर मागूंक लायलां. आपली इतिहासां घातल्यान तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमी सगळे चुकता, मिस्टेक्स करता. ती मानून घेवपाक आनी ती मिठायर घालपाक हो आमचो कायदो. It does not degrade us of our self-image. आमकां सोकला घालिना. आपली चूक मानून घेतल्यार पंडीत नेरून आपली चूक वळखली खास भोगपाक तयार आसा. देवाच्या राज्यांत अशें खोटे मनीस पयले स्वर्गार पावतले. जेजू आयज सांगता जिवीत बदललें जाल्यार. जिवीत कोण बदलतलो? दोज हू आर ओबिडियंट. खालते. ही खालती काय नासतना कोणाक ओबिडियंट आमी जावंक शकचे ना. हीच खालती काय जेजू लागच्यान मागुया. भाग्यवंत आंतोनी लागच्यान मागुया. पयले खालते जावं आनी आज्ञा पाळपी आज्ञाधारक ओबिडियंट जावं आनी एका दिसा हें राज भोगूंक पावूं मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हात दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची श्री संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो तो देवाचो पूत स्वर्गार्थान आपल्या बापाची खोशी करूंक आयलो आनी ह्या बापाचेच खोशेक मोरो पर्यंत खालतो रावलो पाडोक जालो. ताचेच भाशेन आमचें जिवीत जिवंका पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Somnia Jesu, ye amcha kansat raboge. Somnia Jesu, ye amcha kansat raboge. Bapa kotsumne vunailu. Amci sarkomuni salu Sasnam tuci usun zale Amci mode bidar koce Bapa kotsumi vunailu Amci sarkomuni salu Sasnak tuझे उजून झाले आमची मोदे बिडार करचे सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावोगे सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावोगे. आपल्या येण्याक ओत्रेकून रावतल्यांक प्रमाणीक मुनसुबीदार प्रमाणीकपणाचो मुकूट दितलो म्हणटा भाग्यवंत पावलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या ओत्मीक पोसणांक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडीर रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोक दिवंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आज्ञा पाळोवंक जावंक तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता ए भाग्यवंता सात हातून सांतातून भक्तां मदीं भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोबोल्या आनी मोवाळा आणि मोवाडा त्या उलोवपांच्या त्या उलोवपांच्या मोग आपासो मोगापासून जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासून आनी आणि सांवरो नासलेल्या सावरण असलेल्या मोगा पासो मोगापासून जो पेल्या सोवे पेल्या सवे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें. तुका तुका तें देणें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक भोगताक दिलें ना. दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत. आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उच्चारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणी आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासांची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सवें केन्नाच केन्नाच
निर्फोड जाली ना फळ जाली ना पूण पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चोडफोडटेल्या सोवे चोडफोडटेल्या सवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें दुखोवलोल्या कोलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक मेलेल्यांक पुर्यांक तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस्त तसली वोस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूप पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. ती रावोन रावोन ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवातांय देवातांय वोवूस पडादीक वोवूस पडादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां तुजे इमाजे मुखार तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या माझ्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंतान तुमी फुड्यान घालुया हांव मागतां हांव मागतां ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यंत मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं वळखलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो धोनी धोनी जो ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना जे एका सुत्रान एका सुत्रान व्हडांतल्यो व्हड व्हडांतले व्हड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे बोमवाळा बोमवाळा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता सांत हातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळकाजेच्या कानांत कानांत जो दादो आसतालो जो दादो आसतालो तुजे तुजे वेंगेन वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काडी दिनवाशी काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सुरंगी तुजें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे एक रुपयान बोलोले सर्वेश्वर तुवें आसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजो पूज जेजू भाग्यवंती देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोरी तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेचोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Saudade, baki volta, tu virgiace, curica, tu lisboa, ciao loda, purtucacia, da